बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 24 तारीख सद्याकाळच्या 29व्या हप्त्याचो शुक्रार. आज आमी सा अँटनी मेरी क्लॅरेट एक धर्माध्यक्ष हाचे कुशेचे स्मरण आमी करता. तर आता आयचो वांजेल आमी वाचया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 12 वळी 54 तावन 59 पर्यंत. तो लोकांच्या जमे लागीं जेजू सांगा लागलो, अस्तमतेच्यान मोड उठलेले पळयतना आज पावस येता म्हणून तुम्ही सांगतात आणि तशेंच जाता. दक्षिणेचे वारें वाळोंक लागले म्हणटना आज कठीण दग आसतली म्हूण तुम्ही म्हणटात आणि तशेंच जाता. कपट्यानो, मळबाचे आणि धरणीचे लक्षण पारखूंक तुम्ही जाणात जाल्यार हो काळ पारखूंक तुमकां कळना कित्या? न्यायनितीचें कितें तें तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात? तूं आनी तुजो वादी अधिकाराशी वचूंक कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. नातर वादी तुका नितीकर्ता अधीन करीत आणि नितीकर्त तुका आमिना अधीन करीत आणि आमीन तुका बंदेन घालीत. हांव तुमकां सांगता, पयशांक पयसो फारीक करीसर तमसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी पावस येते आसा न्ही. पुण्यान आनी देवाच्या बेसावान फाटल्या 3 दिसांनी ओएसिस 2025 बाळोगजीच्या पुणशेतांत अपुर्बायेन सरली रेतीर सुमार 5,000 लोक ह्या रेतीर आसलो आनी कांयच गडबडी नासतना, पावसाचे दोशी नासतना आमकां ही रेतीर चलोवन व्हरूंक साध्य जालें. अकरेच्या 2 दिसांनी आराधन आखेर जातना पावस आयलो. पूण पावस आयलो जाल्यारय लोक कोणीय तिशनिशीन हालनासतना मागण्यांत आराधनांत आसलो. ते पळयतना लोकांची भक्त उर्बा कितली आसा म्हणून आमकां दरदर म्हणून दिसता. आतां आयच्या वांजेलाक आमी आयल्या जाल्यार थंयसरी मोडा विशयंत, पावसा विशयंत, वाऱ्या विशयंत आयकूंक मेळटा. आनी जेजू म्हणटा की तुमी मोड पळोवन, वारें पळोवन, धग पळोवन आज पावस येता की ना, वारें येता की ना, मोड आसतलें की ना म्हूण तुमी सांगूंक शकतात. आमच्या मोबायलारय वेदर म्हूण एक ॲप आसा आनी तातूंत आमकां सांगता की खंयच्या वेळार कितली दग आसतली, खंयच्या वेळार कितलो पावस येतलो, हें पुरो सांगता. जायते फावटी आमच्या ॲपार सांगचें एक आनी जावचें आनी एक आसता, ती दुसरी गजाल. पूण आमकां अशें जावं पुरो टॅक्नॉलॉजी वापरनगी वा आमचीच जाणवाय वापरनगी आमी हें सकट सांगूंक शकता केदळा पावस येता, केदळा पावस रावता गे म्हूण. पूण जेजू आज म्हणटा की तुमकां सायक्लोन केदाळ येता म्हूण कळटा, मार्केट आज पडटा गी ना गी म्हूण तुमकां कळटा, कसलें ट्रेंड आसा म्हूण तुमकां कळटा. टॅक्नॉलॉजी वापरन, तुमची जाणवाय वापरन, पूण देवाचें मुवमेंट आसा पळया, देवाचें हाजीरपण आसा पळया तुमच्याच जिवितांत, तशेंच आनी एकल्याच्या जिवितांत आनी संवसारांत तें तुमी पळोवंक शकनात. त्या देखून आज जेजू आमकां सगळ्यांक एका रितीच्या आत्मीक जागेपणाक आपयता. स्पिरिच्युअल अवेअरनेस म्हणटा आमी. कित्या खातीर तें?
आमच्या आतांच्या काळाचे सायन्स रीड करून हाका आमी इंग्लिशांत रीड द सायन्स ऑफ द टाइम्स म्हणटात. नई बियान बदलाक बावाडतात. सो ह्या एका पाडतळार आयचे वाचप प्रत्येक जावन वांचेल आनी केल्लो गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. पुढे जेजू म्हणटा, मोळपाचे आनी धरणीचे लक्षण पारखूंक तुमी जाणान जाल्यार हो काळ तुमकां पारखूंक कळना कित्याक. यू नो हाऊ टू इंटरप्रेट द स्काय बट नॉट द टाइम. मोळोबू धर्ण तुमकां पारखूंक कळटा पूण वेळ पारखूंक तुमकां कळना. देवाक पारखूंक तुमकां कळना. भोव न्हय बडिनो, आमची अवस्था पळया. आमकां इतले इन्फॉर्मेशन आसा की पळया चड केल्यार कितें जाता, अजिर्ण जाता न्ही. तशेंच आमकां इतले इन्फॉर्मेशन आसा की आमी सांगूंक जाता की इन्फॉर्मेशन ओवरलोडेड म्हूण. कितें गरज आसा ताच्याकी चड इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटे आसा. तवळ न्यूज हर एका मिनटाक न्यूज अपडेट जावनूच आसता. नॉन स्टॉप अपडेट्स, कॉन्स्टंट न्यूज, एंडलेस स्क्रोलिंग. वैगी वय संवसारांत कितें घडटा तें आमकां कळटा. हांगा न्ही, आमच्या पांयमळान न्ही. थोडे फावटी अशें घडटा की आमच्या पांयमळान जाल्लें आमकां कळीत आसना, आमच्या गांवांत जाल्लें आमकां कळीत आसना. बदलाक खंयगी कितेंगी जावचें, संवसाराच्या खंयच्याकी एका कोनशार जावचें आमकां कळीत आसता. थोडे फावटी आमच्या पांयमळान जावचें त्या संवसाराच्या आनी एका कोनशाक वचून थंय थावन खबर आमकां येवची आसता. वैगी पूण मुखार भोव न्हय बडिनो, जे कितें देवाचो आत्मो सांगते आसा पळया ताची आमकां फिकीर ना. हाका आमी स्पिरिच्युअली नंब म्हणटा. म्हळ्यार आत्मीक रितीन आमचे सेन्सिटिविटी दड्ड जाला. आत्मीक सेन्सिटिव्ह कात मेल्या. कित्या खातीर आमी डिस्ट्रॅक्ट जाल्या खंयचे वरवीं, आवाजा वरवीं, यशस्वी वरवीं, आमच्या कम्फर्टा वरवीं, आमच्या सुखा वरवीं. त्या देखून देवाचे तें एक जंटल मुवमेंट आसा पळया आमच्या जिवितांत, ते आमी पारखूंक सुकल्या. सागोस्तीन एक पटी म्हणटा, God is always trying to give good things to us, but our hands are too full to receive them. देव आमकां बऱ्यो संगती दिवंक आशेता. एक पटी मात्र न्ही, सदांय म्हणले बरी. पूण कितें जालां, आमचे हात येदोळूच फुल्ल जाल्यात. खंयचे वरवीं? हांवें तुमकां सांगलें पळया, नॉयज, सक्सेस, कम्फर्ट. आनी जेजू खंय धरचें, जेजून दिवचे वस्तू आमी धरचे खंय. त्या देखून म्हाका भोव न्हय बडिनो, केन्ना आमचे जिवीत देव न्हय आसलेल्या संगतींनी भरलेलें आसता पळया, तेन्ना दैवीक संगतीक आमचें सेन्सिटिविटी उणें जाता. तर हाचे जावन बचावी कितें? राव, इल्लो विशय घे, इल्लें आयक. जेजू कितें उलयते आसा, जेजू कितें सांगते आसा तें तूं आयकूंक प्रयत्न कर. तो न्हय मात्र उलयता, तो गुण करता, तो जिणी बदलापाक आपयता. आनी एक विशय मोगाळ भोव न्हय बडिनो आयच्या वांजेलांतलो आमी नियाळोवंक फावो. तूं आनी तुजो वादी अधिकाराशी वचूंक कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. मेक एन एफर्ट टू सेटल विथ युअर एक्युजर ऑन द वे. आता जेजू हांगा आमच्या कोर्टी विशयंत उलयता की कोर्तुकेजी विशयंत उलयता की ना, बदलाक आमच्या जिविताच्या पयणा विशयंत तो उलयते आसा. पळय हांगासर ताची उतरां पळया. कोर्तीचे वाटेर आसतनाच, ही वाट म्हणलो शब्द पळय आसा तो एक बारीस आमकां क्रिस्तांव धर्माक लागशिल्लो शब्द.
आमकां पयलें क्रिस्तांव म्हूण आपयनातले, आमकां कितें म्हणटाले, वाटेचे पाटलावदारी म्हणटाले, फॉलोवर्स ऑफ द वे म्हूण. आनी कोण ती वाट? वाट जेजू. सो हांगासर वाट म्हळ्यार आमचें जिवीत. आनी आमी वाटेर आसा खंय वचोंकू? सर्गेच्या बंदराक. सो आमी सक्कडी पळयणारे म्हणटा आमी. आनी आमी हांगासर कोर्तीक वेते नांव बदलाक आमच्या अक्रेच्या जजमेंटा तेवशी पॉयंट करते आसा वैगी. सो अशें आमी आमच्या जिविताच्या अक्रेच्या जजमेंटाक तेवशी पॉयंट करते आसतना जेजू म्हणटा राजी जा, बोगशी. आनी राजी जावचें बोगसूचें मागीर न्ही, फाल्यां न्ही, परवां न्ही. जेजू म्हणटा आतांच, आतांच. पळय म्हाका भोवन न्ही बिडीनो, जैल आसा न्ही, जैल आसा. जैलान कितें करतात? चूक केल्ल्यांक बंदी करतात वैगी वय. पण आमच्या मनुष्य संबंधांत कुटुंबांत जावं दी, भायर जावं दी, कामाच्या जाग्यार जावं दी, कोण आमकां बंदी करता? कोर्ट न्ही, पोलीस न्ही, जैल न्ही, बदलाक आमचें ग्रज. तुवें तशें म्हणलें न्ही, तुवें अशें सांगलें न्ही, तुका शिकयता बूद. ग्रज, आमचो हंकार, आमचो स्वार्थ. अशें केन्ना आमी बोगसूंक फाटीं सरता पळया, कितें जाता? आमच्या शांतीक वीक लायता, आमच्या शांतीक वीक लायता. एक पोटी आसिसीचो सान फ्रांसीस अशें म्हणटा, जर तुज्या काळजांत शांती आसा, संवसारांत तुका शांती मेळटली. पूण जर तुज्या काळजांत बेजाराय आसा, कुसडाय आसा, तेन्ना तेंच तुका पळोवंक मेळटलें. हो न्ही बिडीनो, आमी शांतीन जिवंक सोदता जाल्यार पयलें आमचे थंय शांती आसूंक जाय. जेजू हांगासर वाटे विशीं उलयते आसा. आनी ह्या वाटेर आसतनाच आमी एकामेका शांती दिवंक फावो, एकामेका बोगसूंक फावो, देवा लागीं आनी एकामेका लागीं राजी जावन नवें जिवीत जिवंक फावो. कितलो वेळ आमी मुखार घालता पळया, कितलें लेट करता पळया, तितलें जडायेचें आनी कश्टांचें आमचें जिवीत जाता. भोव न्ही बिडीनो, अक्रेचो विशय हाका आमी डिसर्नमेंट म्हणटा. डिसर्नमेंट. आतां जेजू म्हणालो पळया, तुमी वेळ पारखूंक जाय. यू मस्ट रीड द सायन्स ऑफ द टायम, यू मस्ट इंटरप्रेट द टायम्स म्हूण. आतां अशें म्हळ्यार केदळा सुनामी येता, केदळा कश्ट येतात, केदळा मरण येता, हें प्रेडिक्ट करचें न्ही. बदलाक कुरपेक पारखुचें, टू परसीव ग्रेस, परसीव ग्रेस. जोन पॉल दुसरो परच्या बुधवारा दिसा ताचें फेस्त आसलें, ताणें हाका थियोलॉजी ऑफ हिस्ट्री म्हणे, चरित्रेची देवशास्त्रां म्हूण. म्हळ्यार हर एक गडीत, हर एक कश्ट देवाच्या एका साल्वासावाच्या गडीत असो वा मिस्तेर असो वांटो म्हूण पळोवचें. आतां आमच्या संवसारी एक भोंवतणी आमी नदर मारली जाल्यार थंयसर कितें आसा? गालटो आसा, झगडें आसा, अन्याय आसा, वांटे फांटे आसा. आतां ह्या वेळार आमी एकच बरवसो सांडयेत, निराशी जावयेत, वा देव ह्या एका संदर्भार आमकां आनीकी गूंड बावाडताक आपयता, दयाळाय दाखोवंक आपयता, धैर्यान आमचें जिवीत जिवंक आपयता, जिणी बदलूंक आपयता म्हूण आमी पारखुयेत. कोलकाताची मदर तेरेसा, तिणें दुबळ्यांतल्या दुबळ्यांतय देवाचें हाजीरपण पळयलें. दुबळ्यांतल्या दुबळ्यांतय देवाचें हाजीरपण पळयलें. जे कितें उरल्ल्यांनी अस्कत काय म्हूण पारखून घेतलें, तिणें
सिक्रेट एनकाउंटर. जेन्ना हेरांनी तांकां नेगारलें पूण कलकत्ताच्या मदर तेरेजान तांचे थंय देवाक पळोवचें प्रयत्न केलें. त्या देखून डिसर्नमेंट पावस येता की पावस येना की म्हूण न्ही, बगाड कुरपेचे मुवमेंट पारखुचें. आनी ही कुरपा देव सदांच आमकां धाडते आसता. आमच्या इश्टा मुखांतर, आमच्या कुटुंबादारा मुखांतर, आमच्या भुरग्यां मुखांतर, बायले घोवा मुखांतर, घोवाक बायले मुखांतर, आमच्या कामाच्या जाग्यार थोडे फावटी कश्ट आनी सैती ती आमी पारखूंक तयार आसांगी. त्या देखून आयचो वांजेल आमकां बेस्टावंक न्ही, बगार आमकां एक वेकअप कॉल, जागरणेची गांठ. देवाचें उतर प्रत्येक जावन वांजेल आमकां आत्मीक जागेपणाक, स्पिरिच्युअल अवेअरनेसा खातीर आपयती आसा. भावार्थान सर्व संगती पळोवंक, दयेळेन आनी काकुळतेन आमची कामां करूंक आनी सदांय देवाक भेटच्याक तयार आसूं. कीर्तनगार आज मागता की तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय, म्हाका जाणवाय दी. कित्याक बुदवंतकाय आनी समजणी म्हाका गरज आसा. देव खरोच बरो, त्या देखून ताची विधी नियमांय बरी, त्या देखून ती म्हाका शिकय, त्या प्रमाणे चलोवंक म्हाका आदार दी. ही कृपा ही कीर्तन मागतना आमी मागून घेवया. श्लोक. तुझी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. बुदवंतकाय आनी समजणी म्हाका दी, कित्याक तुज्या उपादेसांचेर हांव पातयेता न्हय. तूं खरोच बरो, तूं करताय तें सगळें बरें. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या साकराक बसायलेल्या त्या प्रमाणे तुजो मोग म्हाका बुजवण आनी धैर्य दिवं. तुजो मोग जर मेळत तर हांव वाचतलों, कित्याक तुज्या धर्मशास्त्रांत आसा म्हजो आनंद. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा हांवें केदींच विसरूंचो ना, कित्याक ताचे वरवीं तूं म्हजो जीव सांबाळताय. हांव तुजोच, तर म्हाका पाटय. तुजे उपादेस हांव पाळूंक सोदतां. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. पळोवन बडिनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर मारियो फर्नांडीस कर्मेलीत, अनिता डिसोजा वसाई मुंबई तावन, एलानी लुविस वालेन्शिया आतां दुबय तावन, यूजिन लॉरेन्स डिसोजा कारकळा नक्रे तावन, शेल्टन डिसोजा कॅलिफोर्निया तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. तशेंच देवादेन मोंतू मायकल डिसोजा मुंबय तावन, रोनाल्ड सिक्वेरा गोंयांत तावन, प्रिसिल्ला विनुता वेगस कारकळा कॅनडा तावन देवादेन जाल्यार हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां समेस्तांक एक अपुर्बायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.